कार्मेल साइबिनेचे नोवेन बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये आम्ही तुका कार्मेल माये आणि राणी म्हणून वाकणताव. अपना कस चरणदासी म्हणून लेखल्या तुका देवान ताच्या एकलास पुताची आवय जावन विंचली. जेसून तुझ्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आणि शारोतेन म्हण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आणि तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासोत मागया प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये तुज्या असराक तावल्लो तुजो आदार मागल्लो तुजे मध्यस्थी सोदल्लो कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा पासोत विनाती कर अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितांव. वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलांय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिन वाजतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवासो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो.
तुमचे वैर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद देव। जो बापा आनी पवित्रत्मे सुवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन। बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन।